संसार तुमका जोडटा जाल्यार तुमका जोडचे आदी तो म्हाका जोडला म्हूण जाणो जायात. तुम्ही संसाराचे न्हय आनी हांवें तुमकां संवसारांतले विचून काडल्यात देखून संसार तुमकां जोडटा. चाकूर आपल्या दोनया परस व्हड न्हय अशें हांवें तुमकां सांगलां ताचो उगडास धरात. तांणी म्हाका दुमाळो दिला जाल्यार ती तुमकांय दुमाळो दितली. तांणी म्हजें उतर सांबाळना जाल्यार तुमचेंय सांबाळटली. पूण हें सगलें म्हजे पासत ती तुमकां कोत्तली. कित्याक जाणें म्हाका पाठयला ताका ती वळखनात. खंय बाबेणानो, जायते फावटी आमी दिवचो पाटलाव कोत्ता आसतना जायतें सोंसता, जायतें आमकां आयकुचें पडटा आनी आमी निराश जाता. आनी जेजू कितें म्हणटा, संसार तुमकां जोडच्या आदी तो म्हाका जोडला. जेजून इतलें बरें केलें तरी पूण ताका खुर्सार मारलो. आमी जेन्ना बरें कोत्ता हांव जायते फावट आमकां बऱ्याक बरें येवचें ना, आमकां दुमाळो सोंसचो पडटलो. आमी निराशी जावचें न्हय. कित्याक मरना उपरांत पुनर्जीवनपण आसा, कोश्टां उपरांत जैत आसा. म्हणटच आमी केन्नाच निराशी जावचें न्हय. जाचो आमी पाटलाव कोत्ता ताणेंय खोस सोंसलें, मरण सोंसलें, पुनर्जीवन जालो. आमी ह्या संवसारान आसतना जेजूचो पाटलाव कोत्तना आमकांय जायतें सोंसचें पडटलें. आटे विटे उतरां तेन्ना आमी निराश जावचें न्हय. जावं आमी इगुजेन वावर कोत्तना, जावं आमी खंयचोरी बरो वावर कोत्तना आमकां सोंसूंक पडलें, आयकूंक पडलें, निराशी जावचें न्हय. पूण आमचे कोश्ट देवाक उबारुया.